नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां आनी ही काथन हेका म्हणटा हे पळया ही न्ही सांगता म्हणटा पळय शेणटा आमी तेची हे पळय बरें आसा अशीच मोठी मेळोंक जाय ती मागीर बरी रुचीक जाता आनी हेचे न्ही आमट तिखट बीन करीत न्हय इतले बरें जाता ते हांव तुमकां करून दाखयता बरें आं रुचकर सारके आनी खावपाक सारके टेस्टीक सारके एकदां खाल्यार तुमी परत परत खातली पळय अशें रे आतां हे निवळ करता निवळ कशी करप हे सगळें काडप तेंचे आनी ही बुडकी आसा पळय ते बुडकेचे फक्त हे फुडले काडून उडोवप इतलेच तोंडा पुरतो भाग बाकी हे फुडले आसता पळय हे धड हे आतां गडगड आसता पळय ते बीन दवरप फक्त हे दाता कडलो फुडलो इतलोच पाट काडून उडोवप आतां हे सगळें हांव तुमकां आनी पोटांतले काडप क्लीन करता आनी दाखयता हे पळय आतां हे हांवें नुस्तें उजरायलां हे पळय अशें आनी तेंकां मीठ लायतले आनी एक 10 मिनटां दवरून मागीर ती धुतले आनी हातून हे पळय पळय तांतयां आसता तेजी ती भायर उडोवपाची ना खावपाची आनी ह्यो बोडक्यो आसा न्ही त्यो हांव केन्नाय मागीर सेपरेट करतले कित्याक जाणां सेपरेट करतले तर हेचे न्ही एक एकदां काटे बीन भितर पडटा आनी भुरग्यांक मागीर ते काटे म्हाका मेळले नाका म्हणून हांव ही सेपरेट करतां आमकांच जाणट्यांक आनी हे कितें पळय फुडली पळय इतलीच बोडकी काडून उडोवप हे पळय हे पळय हे केस आसता फुडें पळय तोंडा कडेन इतलीच काडून उडोवप दोळ्या पर्यंत आनी मेन इम्पॉर्टंट भितरले कितें ते जाणा तुमकां मुद्दाम दाखोवन दवरला हांवें पळय हे आसता न्ही ते पिंत ते नुस्त्याचे हे पिंत मात सांबाळून काडा हे पिंत फुटले जर ते कोडू जाता नुस्तें आनी हुमणूय मागीर कोडू लागतले करता ते म्हूण हे भितरले काडटा आसतना हे फुटपाक दिवं नाका हे तुमकां दाखोवपाक दवरला हे भायर उडोवपाचे आनी आतां हे हांव दवरतां आनी आतां तुमकां इनग्रेडियंट कितें जाय साहित्य न्ही ते दाखयता हे पळय सोय आतां एका वळ्याची घेतले सोय भितर कमीच घालपाची आनी कोथमीर मोठो एक चमचो घेतला सोलां कांदो हळद आनी लाल तिखट चड घेतला आनी ग्रीन चिली म्हणजे हिरव्यो मिरच्यो घालतले आनी तिरफळां जर तुमच्या कडेन आसा जर आसल्यार घाला ना जर न घातल्यार जाता आतां हांव हे सगळें वाडटा फक्त सोलां वाडचे ना भितर हे पळय आतां हे हांवें दाटसरूच हे पळय घातला आनी गॅस चालू केला आनी वाटून गॅसीर दवरला आतां नुस्तें धुवया हे पळय हेका आतां खतखतां आयलो न्ही तेन्ना आतां आमी कितें करुया ह्यो ग्रीन चिली आसा पळय त्यो घालुया आनी हांव आतां नुस्तें धुला पळय तें घालता हे पळय सारकी हेका 10-12 मिनटां सुमार जाली आनी कलर बीन पळय कसो आयलो तेका असो कलर सुटपाक जाय कित्याक जाणा ताज्जी आसा ही शेंगटां आनी आतां आमी कितें करुया भितर सोलां घालुया आनी मीठ घालुया हे पळय इतलें मीठ घालता आनी टेस्ट पळोवन परत घालपाचें जाय जर इल्लें आनी आतां हें धवळपाचें आनी अशीच आनी एक 10 मिनटां दवरपाचें आनी बारीकूच घेशीर दवरपाचें आं मागीर बरी जाता ती आनी अशी काश्यान दवळूंक जायना तर अशी हातींनी धरपाक जाय सायडीक पळय हांगा आनी हालोवपाचो तोप हे पळय आतां हें वेवस्थीत जालें आनी कलर पळया कितलो बरो आयलो बरें आमट तिखट सारकें शेंगटाचें धबधबीत केलां आनी आतां हें रेडी जालें हे आसता न्ही ते अशें हालप आं भितर स्पून घालप ना अशें आनी पळय कितलो बरो कलर आयलो पळया आतां हें जालें हांव इतलेंच दवरतलें जेवपाक वापरतलें न्ही तें आनी खूब सुकें करचें ना तरी पडे दिवले की सुकेंच मातशें जातलें आं हें पळया इतलेंच आसा हें पळय आनी हें नुस्तें आसता पळय तें बरें उकडूंकूच जाय आं तर जशें उकडटा पळय आतां हेका 20 मिनटां सुमार जाली बारीक घेशीर उकडटा तशी तेका त्या हुमणाक न्ही टेस्ट बरी येता आनी म्हज्या न्ही घरान आतां सगळ्यांचे फेवरेट मिस्टराचे सुद्दां आनी म्हजी आवय आसली पळय तिचे जर एकदम फेवरेट म्हणजे आमी तिका लागून न्ही ती सांगता खंय मेळटा थंयच्यान हाडटाली आनी ती अपुर्बायेन खाताली बरी आयज म्हाका म्हज्या आवयची याद आयली शेंगटां हाडली म्हणून
आणि आता ही रेडी झाली आणि रेडी टू सर्व करता। हे पळया तुमका बऱ्यापैकी आता धबधबीत सांगटाचे धबधबीत तयार करून दिला हुमण। हे पळया आणि इतले टेस्टीक बरे झाला जाणा। आणि असे बी तुम्ही मुद्दाम तुमच्या घरा करून पळया खाया। थोडो लोक खायना पळ ती पासून हे मागीर असे करीत न्ही जर खातली। आणि तिरफाळा तुमका जाईच न्ही तर घालपाची ना जर आम्ही घाली ना कित्याक जाणा असे जे जाता पळय टेस्टी। आणि माझी ही रेसिपी हा पळय खूप जणांक आवडलेली असा म्हणजे सारखी आणि तोंडाक सुद्धा काय नका इतले मोठा मोठा हितून जेवतात। म्हणून सांगता तुम्ही करा तुमच्या घरा खाया त्याचबरोबर म्हाका लायक करा शेअर करा सबस्क्राईब करा कॉमेंट्स बरे करा। आणि आता तुमचो टाईम काढून तुम्ही माझो व्हिडिओ पळयता नी ताका लागून हांव तुमका मनापासून थँक्यू आणि देव बरे करू म्हणता।